म्हटलं कोणी मारूंक ना. की तू मारलाय माझेर, तू मारलाय. सीसीटीव्ही आम्ही चेक करूया आता, सीसीटीव्ही आम्ही करूया. हात काढ. म्हटलं कोणी मारूंक ना. की तू मारलाय माझेर, तू मारलाय. सीसीटीव्ही आम्ही चेक करूया आता, सीसीटीव्ही आम्ही करूया. हात काढ. नमस्कार, तनोज अडवलपालकर. आज पेडण्या एका ड्रायव्हराक, टॅक्सी ड्रायव्हराक पुलिसान मारलो आनी त्या पुलिसाचें नांव परब म्हणून कोण तरी, आशिश परब काय कितें तरी म्हणून. म्हाका इतलेंच सांगा, ह्या पुलिसांक कोणी अधिकार दिलो की ताका हात लावपाक, ताका मारपाक? म्हाका दिसता हाज्या सारकी लांछनास्पद गोश्ट ना. तुम्ही कोणाकूय धरून केन्नाय कितें जाय तेन्ना कोणाकूय धरतले आनी मारतले. फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट त्या टॅक्सीकाराक मारला म्हणून पयली त्या पी एस आयचेर केस घालपाची गरज आसा त्याच पुलीस स्टेशनार. कारण I am really hurt by the statement of तुगेलो एस पी जिवबा दळवी. ताणें सांगलें कंप्लेन हॅज बीन हें तुगेली कंप्लेन काडल्या आनी issue is resolved. What is that issue is resolved? तुवें जिवा दळबीन कितें केलां आतां ताका? तुज्या पी एस आयक तुवें एक्चुली ताजेर केस घालून ताका अरेस्ट करूंक जाय आशिल्लो. कित्याक मारलो ताका? टॅक्सीवाल्यांक कित्याक मारलो? म्हाका दिसता हें सरकाराचें कटक कारस्थान, जे टॅक्सीवाले आसा तांकां सोंपोवपाचो आनी तांचो बिजनसूच सोंपोवपाचो. कारण तांकां मोग आसा तो टॅक्सी एग्रिगेटर ओला उबराचो तांकां मोग आसा. कारण थंय मोपा तांकां हे आमचे जे ट्रेडिशनल टॅक्सीवाले आहा, जे गांवचे पेडण्या गांवचे जे आमचे टॅक्सीवाले आहा, तांकां सोंपोवपाचो सगळो हें आसा, प्लॅन आसा. कारण हे ओला उबरवाले पयशे सामके कमी आकारता, तांकां कशें परवडटे परवडटा तें कळना. आनी whether these Ola Uber are paying taxes to the government timely जाल्यार हें मातशें फायंड आवट करपाची गरज आहा. पण लक्षांत दवरा, अशें जर गोंयकाराचेर परत परत जर एटॅक जावंक लागले, टॅक्सीवाल्यांचेर जर एटॅक जावंक लागले, आमी एक्टिविस्ट कशेंच उबे रावचे, उगी रावचे ना. आनी तुमकां अजुनूय सांगता, I request at तुगेलो चीफ मिनिस्टर इमिजिएटली जो कोण तुगेलो जो पी एस I कोण जो आसा आशिश परब म्हणून, ताका अरेस्ट करून पयलीं भितर उडय आनी ताजेर केस घाल. कित्याक ताणें ते टॅक्सीवाल्याक मारला हें आमकां कळपाची गरज आसा. तुमी बेठे वचून टॅक्सीवाल्यांक मारतले? प्लीज इमिजिएटली ताका अरेस्ट करपाची गरज आसा. धन्यवाद.